कशें रे कशें प्रेवणाक हांव येवपाक इंट्रस्टेड आसा तुमची कार्य म्हणजे काम जे आसा पळय काम आख्ख्या गोवाभर करता किंवा हांव प्रेवणाक काम करना सांग्यार करता सावर्डे करता केपें करता सांगे करता बाकी सगळें काम करता हांव हांगाच काम करता अशें ना म्हजे फॉलोवर पेडणे सुद्दां म्हाजे फॉलोवर आसा बिचोली हांव म्हजे फॉलोवर ते तुवें फक्त प्रेवणा पुरते म्हणजे फाटल्या म्हणजे आमी बिरसा मुंडा जयंतीची यात्रा काढली आसा त्या वेळी एक तालुक्यान जवळजवळ 2000 लोकां आमी टच केलं म्हणजे 2 लाख लोकांक टच केलं जवळजवळ 10,000 बायकर्स आयले म्हणजे ते कितें फक्त काणकोणी पुरतेच न्ही ते पेडणे पासून काणकोण पर्यंत आशिल्ले सर अनेक उठा मध्ये जे राजकारण जाता तेजेर तुम्ही कमेंट करू शकता पळय हांवें मरे हाजे पयलीं हांव सांगलें आसा हाजे पयलीं तुमी स्पश्टपणे सांगलें आसा की हांव उठाचो मेंबर नाशिलो आणि नाही बी पण एक समाजाचें बरें जावपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ज्यो गजाली करपाक जाय पार्टिसीपेट जावपाक जाय म्हणून त्या वेळाचेर जालो आनी त्या म्हाका ज्या वेळाचेर पटलें ना 2012तल्यान तांकां हांवें सांगलें की म्हाज्यान म्हणजे पटचें ना त्या वेळाचेर हांवें तातूंतल्यान सोडलं त्या वेळाचेर हांवें त्यानंतर 12 पर्यंत हांव सोडून हांगा पावल्लो आसा म्हणजे आज 25 पावले आसा ताजेर कमेंट्स हांवें करपाची गरज ना की तांची संस्था ते चलयता पण सध्या सिच्युएशन चालला पळय तशें बिकॉज तुमी लागच्यान हें सगळें पळयता न्हू कितें म्हणटा लागच्यान पयल्या संस्था पळय आतां काल ताणें सांगलें ती संस्था आपल्या 14 लोकांची म्हणून सांगली आतां आपली जर संस्था जर 14 लोकांची आसत जर जाय जाल्यार तूं कितें करतलो म्हणजे तांची घरची संस्था आशिल्ली ना ती म्हणजे 14 लोकांची ताणें काल सांगलें म्हणजे एफिडेविट ताणें दिलें मग कितें करतलो म्हणजे हांव काय ना तातूंत 14 भितर हांव काय ना म्हणजे त्या कोण एखाद्या क्लब आसता एखादी संस्था चलोवपाक आसा न्ही कोण कोणाक कितल्योश्योच संस्था चलोवंक शकता त्या खातीर व्हडली म्हणजे हांव ताजे कमेंट्स कित्याक करना की हांवें जी गजाल सोडला ताजे म्हणजे हांव कांय लोकांक कांय हाजे पयलीं सांगलां कांय लोकांचे हांव सावळी सुद्दां रावपाची इच्छा ना म्हणून हांवें त्या खूब वेळा सांगलां कोण ते कोणूय आसूं म्हणजे ते कोण कितें ते तुमी म्हणटाले हांवें तांकां सांगलेलें आसा त्यामुळे तातूंत त्या गजाली खातीर कमेंट्स करून ते करपा खातीर तांची संस्था तेंची संस्था ते कितें करपाक ते करूं दी हांव तातूंत सादो मेंबरूय ना त्यामुळे ताजेर कमेंट्स करून बाबा तातूंत चिकळून घालपा खातीर हांव आतां म्हजे म्हाका खूब बरें चल्लें आसा श्रमदामा सारको कन्सेप्ट म्हणजे सर्वव्यापी सगळ्या प्रकारच्या जाती धर्माचे लोक आसा ह्या सगळ्या कन्सेप्टान जोडले गेल्ले आसा त्यामुळे आज हांव खूब सुखद अनुभव घेता म्हणजे लोकांचे जी कामां जातात लोकांची काम करतात आनी ताका कितलेशेच कार्यकर्ते असंख्य कार्यकर्ते त्या कामां जोडले गेल्ले आसा सगळीं कामां जाता तूं चिंतलेलें आहा तेंय जाता कितें म्हणटाले सगळीं कामां जाता तूं कितें चिंता पळय तेंय जाता खूब गजाली तातूंतल्यान निश्पन्न जायचे आसा त्यामुळे ह्या सगळ्या गजालींतल्यान म्हणजे ज्या नासत्या वादांक पडून जे आसा न्ही आमकां कितें हें करपाक तांच्यानी आपले संसद चलोवंक स्पीकर सर यू विल बी स्पीकर